नमस्कार आणि येवकार गोंयकारांनो. आज आमी आरजीपी मेंबर्स सगळे पणजे येयल्ले आसात. विशय आशिल्लो जे वेंडर्स जे फेस्टिवल सिजनाक जे भायले येतात आनी गोंयची आमची सगळी भावाची जावं जे आमचे रिटेल विकतात भयणी जावं भाव आमचे गोंयकार भाव त्यांची सगळ्यांची वाट लायता. म्हणजे एकूच आमी विशय आशिल्लो हे आमी पयलीं सगळे आमी एक्टिवली खंय तरी काम करताले. आतां आमी प्रत्येक गव्हर्मेंट ऑफिसान जे आज लेटर दिल्लें आसा आनी जे प्रत्येक जे ऑफिसर आमकां मेळिल्ले आसा तेंच्यांनी एक पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स दिल्लो आसा. जो गोंयकाराचो जो मोग आसा तेंच्यांनी दाखयल्लो आसा. म्हणजे आज प्रत्येक जाणाक कळोन चुकलेलें आसा जे आमचे नीज गोंयकार आसा ते अंत्योदय तत्वाचेर खंय तरी फसलेले आसा आनी खंय तरी न्याय मेळना. म्हणजे आज गोंयकार जे आसात खंय तरी शेणलेले आसा असो जो प्रस्ताव आसा जो आमी आरजीपी विंगान खंय तरी मांडलेलो आसा तांचे कडेन तेंच्यांनी सगळे विचारान कन्सिडर केल्ले आसा आनी आमी आमी तेच म्हणटात गोंयकारांक खंय तरी न्याय मेळपाक जायो. जे आमचे बारीक बारीक जे भाव जावं भयणी आमची फुलां विकून आपली रोजी रोटी चलयता आनी हे भायले लोक येतात शेणांत आपलो जो सगळो हांगसरलो धंदो करून आपलो सगळो हांगसरलो पयसो घेवन भायर वयता. हें जावपाक जायना. म्हणूनच आमी पणजेचे जे सगळे लिगल ऑफिसां आशिल्लीं व्हडली व्हडली म्हणजे एक मुन्सिपल ऑथॉरिटीचें ऑफीस जावं पंचायत डायरेक्टर हांकां सगळ्यांक जावं पुलीस आयजीपी डीजीपी हांकां सगळ्यांक लेटर दिल्ले आसात आनी तेंच्यांनी सगळे पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स दिल्लो आसा जेणे करून आमचे जे गोंयकार भाव आसा तांकां खंय तरी न्याय मेळटलो आनी न्याय मेळटलो हे अपेक्षेने आमी रावतात. आनी फुडले गेले जाल्यार हांव आपले हेजे कडेन वयता रुबट भावा कडेन. भाऊन जे पळय सांगलां जे पळय आमी जितले पळय हाय ऑथॉरिटी आहल्यो तांकां आमी सगल्यांक लेटर दिल्ली आहात आनी तेंच्यांनी आमचे कडेन बरो वेव्हारान तेंचे उलयलां आनी तांकांय तें दूख दिसता तें एक्जिक्यूटिव काम करपाक जाय म्हण तेंची मनाक आहा. फर्स्ट ऑफ ऑल केन्ना आमी भासाभास करताले ते आमकां तेंचे कडल्यान तो देखावो दिसला की तांकांय उमेद आहा आनी तांकांय नाका जे पळय मायग्रंट इन्फ्लक्स जावन जे पळय बिजनस करता इलिगली हें तांकांय नाका. आनी दुसरे वटेन आमी मडगांवच्या नॉर्थाकूय न्ही सावथाकूय येतले आनी सावथाकूय बीन तितले आमी मागीर सांजचे वेळार आमी थिंगा वचून तांकांय तितले इन्वायट करतले. आनी एक लास्ट टायम आमचे कांय दिसां फाटीं दसरो जाल्लो आहा त्या दसऱ्याच्या दिसा त्या दसऱ्या दिसा आमचो चडसो इनवॉल्वमेंट आमचो नासलो. तुमी पण ऑब्जर्व केल्लो आसतलें थोड्यांनी म्हणलेलें बी आहा आरजी खूंय गेल्ले म्हणून पूण आरजी ऑब्जर्व करताले आमचे भायर कोणाक मोग आहा काय म्हणून ह्या फुलकारांचो जाल्यार आमकां आमी जाल्यार जबरसो पळोवना कोणाचो मोग सो आहलो आमकां दिसना. आनी म्हजें पर्सनल एक्सपिरियन्स म्हणल्यार आफ्टर दशेरा जावन 2 दिसां उपरांत हांव मडगांवच्यान आहलो एकटो आहलो कांय कारणां लागून हांव भायर उबो आहलो. एक बायल येयली फूल घेवन आनी लिटरली म्हजे कडल्यान तेन गोडी म्हाका वळखीलो आसलो हांव कोण तो लिटरली ती रडपाक लागली आनी तेजी दुर्दशा दुसऱ्या दसऱ्या दिसा कितें जालें ती म्हाका तेणेन आपली भावनां उद्गारली. आयज हे मायग्रंट येवन येवन खुंय फुलां विकतात खुंय कचऱ्यान फुलां विकतात आनी ती आमी देवाचेर चडयतात. ही परिस्थिती जाल्ली आहा. आनी आमचे लोकल जे पळय बिजनसमॅन आहा आमची बायलो जे पळय आहा तांकां दसऱ्याच्या दिसाक एक पासून तांकां फुलांचो तेंचो हार वचपाक तांकां इतलें स्ट्रगल जाता की बायलेन म्हाका सांगलां. सो हे मुखार जावपाक नाका. आतां आमचो हे इतले दिवाळी येतली हेच एक्सपिरियन्स आमकां परत नाका म्हणून आमी ऑफिशियली आतां सगळे गव्हर्मेंट ऑफिशियल हाय ऑथॉरिटी आहा तांकां आमी सांगलो आहा आनी तेंच्यांनी म्हणून आमकां आस्वासन दिलां आमी एक्शन घेतलें म्हणून. सो आमी अपेक्षा करतात रेव्होल्युशनरी गोवा जे आमचे हाय ऑथॉरिटींतल्यान हें ते करतले म्हणून. आनी हे कारणा लागून जे आमी वेंडर जे विकतात ते त्या कारणा लागून जायते एक्सिडेंटल जावपाक जायते चान्सीस आसात आनी जाल्लेले बी आसात. हे कारणा लागून आमी ट्रॅफिक सेलाकूय बीन आमी एक कळवणी दिल्ली आसा. देव बरें करूं. स्वयंपूर्ण आडसरां पयलीं आमी स्वयंपूर्ण रोजां पयलीं आनी स्वयंपूर्ण टॅक्सी पयल्यो. सो ह्यो कितले म्हण सहन करपाचें. सो आमी सद्दां ग्रावंडाचेर वचपाक आमी सद्दां रस्त्यार वचपाचें. त्या खातीर आमी आतां ह्या फावटी चिंतलां की हे जे ऑथॉरिटीज आसा सगळे ऑथॉरिटीज जावं ते नॅशनल हायवे ऑथॉरिटीज पुलीस जावं नाजाल्यार आमचे डायरेक्टर ऑफ पंचायत जावं नाजाल्यार कलेक्टर जावं नाजाल्यार मुन्सिपल डायरेक्टर जावं. सो हे आयज आमी हांगसर पाट्यार आसा. आमी पयले पयले साडे डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक मेळ्ळे आनी मागीर आतां आमी डायरेक्टर ऑफ मुन्सिपल एडमिनिस्ट्रेशन दोगांनी पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स दिला. नॅसेसरी आमी तुमचे डायरेक्शन्सूय दाखयले आनी कशें म्हणजे तेंच्यांनी हेच्या पयलीं for example director of municipal administration तेंच्यांनी आमकां दाखयलें की कशें आमी रोड सेफ्टीच्या अंडर हे ऑलरेडी डायरेक्शन दिल्ले आसा मुन्सिपालिटीज आनी कशें मुन्सिपालिटीज तांकां काडटा आनी मागीर परत तांकां चान्स दिता बसपाक. सो अशें जावपाक नाका आनी तेंच आमी बरयलां की मुन्सिपालिटीज एक्ट आहा तो वायलेट जाता, गोवा पंचायत राज एक्ट तो वायलेट जाता, नॅशनल हायवे आहा तो, रोड सेफ्टी सगळे वायलेशन जाता. आनी तरी पूण हे अंत्योदय तत्वाचेर स्वयंपूर्ण गोवाचे गजाली करता आमचो जो सीएम आहा तो असल्यो गजाली करता. सो हे जावपाक नाका लागून आमकां डायरेक्टरान दोनूय डायरेक्टरान बरें आश्वासन दिल्लें आसा आनी बेगीन आयज ते बाय इवनींग ते नेसेसरी डायरेक्शन तेंचे जे ज्युरिडिक्शन येता, पंचायत ज्युरिडिक्शन येता ते पंचायत डायरेक्टर करतले आनी ते मुन्सिपालिटीच्या ज्युरिडिक्शन येता ते मुन्सिपल करतलो, मुन्सिपालिटी करतले. आनी हे बंद जावपाक जाय आमी कळयलां, कित्याक पणजेन तर तुमी पळयला तितलें नासता, पणजेन आतां पणजेन भितर तरी तितलें नासता, मात म्हापसा पळय त्या सायडीन, मागीर पेडणे त्या सायडीन, मडगांव पळय, फोंडा त्या सायडीक पळय, सगळ्याक हे जाल्लेच आसा. सो हें जावंक जायना म्हणून आमी सरकारा कडेन आनी जे ऑथॉरिटी कन्सर्न तेंकां डिमांड घातला की खरोच जर तुमकां स्वयंपूर्ण ग्रंटान काडपाक जाय, जे रोजान आनी कितें बारीक बारीकशे पार्टिकल्स ते तांकां काडपाक जाय आनी गोंयकारांच्या वांगडा रावपाक जाय आनी खरें स्वयंपूर्ण गोवा कितें तें दाखोवपाक जाय. आतां फॉर एग्जाम्पल तुमकां आमी हेजे हो व्हिडियो जर परत दाखयतले आनी एकदां लायव वतले कशें हे आतां तेंचें चालू जाल्लें, ऑलरेडी गाडयो येवपाक लागलेले आसा. सो इतलीं वर्सां सरपंच पंच नाजाल्यार बाकीचे ऑथॉरिटीज ते तांकां फायदो तेंचे वांगडा आसताले, तेंच्या वांगडा रावताले, बारीक बारीक स्किमी तांकां दिताले आनी कितें कितें करताले. मात हें ते बसोंक शकना, हें इनजस्टीस आसा. आनी जी आमची बाजारकार आसा नाजाल्यार बारीक बारीक जी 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 सेवींग करून इतली ती रावता आनी मागीर आपले झाडां आपली व्हडली व्हडली करून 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 ती रावता की दसरो येता जाल्यार दिवाळी येता तेन्ना आमकां कितें पोटाक मेळटलें आनी तेंची सगळी डिपेंडंट आहा, फॅमिली डिपेंडंट ते तेजेरूच आसता. सो खंय ना खंय हो इनजस्टीस जाल्लो आसा आनी सारकें स्वयंपूर्ण गोंय जर सीएमाकूय दिसता जाल्यार तेणी हें आमचें जें निवेदन आमचें जें मेमोरंडम आहा तें एक्सेप्ट करपाचें आनी सारकें थ्रू इन लेटर थ्रू स्पिरिटान बरें स्पिरिटान एक फुडें व्हरपाचें. जशें अजयान सांगलें जी स्वयंपूर्ण टॅक्सी आडसरां जे सगळें सांगलें आनी हो सरकार जो स्वयंपूर्ण गोंयच्यो गजाली करता, जो स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा आनी गोंयकारां खातीर आसा, जाल्यार फाटल्या दिसांनी आमी जे दसऱ्या पयलीं जो मिनिस्टर आसा सरकारांतलो सुभाष फळदेसाय जो एका एका फार्मान गेल्लो, जे हेजे आमचे रोजांच्या फार्मान, आनी तेणी व्हिडियो काडलेलो. मात तो फक्त अशें तेंचें जालां की ते फक्त वचोन थंयसर प्रमोशन करता काय फक्त आपणाची पब्लिसिटी करता पळय हें आमकां कळना. कित्याक तो गेलो थंयसर पब्लिसिटी केली, मात तेज्या फाटल्यान जेन्ना दसरो येयलो, दसऱ्याक जेन्ना जशे मायग्रंट जे येयले भायरसून कर्नाटका महाराष्ट्रांतसून ते गाडयो भरून येयले रस्त्या सायडीन लावन तेंच्यांनी आपली रोजां विकली, तेन्ना हेजे स्वयंपूर्ण गोंय खंय गेले? तेन्ना जे तांकां रोजागारांचो न्याय मेळपाक जाय आसलो, तांकां जी रेट मेळपाक जाय आसली ती रेट तांकां कमी करून तांकां इकची पडली, जाल्यार तेन्ना खंय गेले? तेन्ना तेंच्यांनी हें करूंक जाय आसलें की जे हे आहा तांकां रेट दिवंक जाय आसली, जाल्यार तांकां रेटीचें कांयच ना. जाल्यार असल्यांनी हे स्वयंपूर्ण कशें करतले? जेन्ना म्हापसा आमी पळयता, म्हापसा सायडीन पेडण्या सायडीन जे रस्त्यार कशे अंदाधून हे करून बिझनस करूंक चल्ले ते तेंचो तेंचे एकदां पोट भरलें ते उठ्ठा चल्ले, तेंचो कचरो आहा तेंची फुलां ती सगळीं रस्त्यार आसता, ती रस्त्यार सांडून ते चल्ले, तेंकां पडलें ना ते कित्याक टॅक्स भरिना कांय ना. आयज लाखांनी जो बिझनस जो आहा तो बिझनस ते करता वयता. जी मार्केटां आमची मार्केटां कोणाक ती मार्केटां फक्त नांवांक आहा की मार्केट घातलां आमी म्हणून भितर मार्केटां हें करता आनी ती तेंकां खंयचे कित्याक येतले जेन्ना रोडार सगळे बसतले. आनी आमी जे आतां हे ज्या फेस्टीव सिजनान जो जे सगळे इलिगल ज्यो एक्टिविटीज चलता आतां, जे आतां आकाश दिवे लावन बसता, जे आकाश दिव्या शॉपकार आहा ते शॉपार विकता जाल्यार तेंकां गिरायक खंय जातलें? जेन्ना रस्त्यार मेळटा तेन्ना तेंकां गिरायकूच जावचें ना. जाल्यार हे जे सुद्दां सरकारान दखल घेवंक जाय. आनी जशें आमी जेन्ना हेका मेळ्ळें डिपार्टमेंटाक मेळ्ळें जर तेंच्यांनी सुद्दां आमकां पॉझिटीव रिस्पॉन्स दिला, तेंकां सुद्दां अशें दिसता की खंयचो तरी तेंकां प्रेशर करता आनी तेंकां हें करता की एक्शन घेवपाक नाका अशें तेंकां हो सरकार फोर्स करता आसतलो अशें तरी आमकां दिसता. कित्याक तेंचो जो वेव्हार आमच्या वांगडा आसलो ते सांगता आमकां नाका म्हणून हे अशें रस्त्यार इलिगॅलिटीज जाल्ल्यो, जाल्यार हेचेर अशें दिसता की खंयचो तरी पॉलिटिकल प्रेशर पडटा तेंचेर आनी तेंची जे एक्शन ह्या घेवपाचे कॅपेसिटी आहा ती तेंची हें करता, रिड्यूस करता. कित्याक तेंकां जेन्ना प्रेशर पडटा तेन्नाच कामां हें जाता न्हू, तें स्टॉप जाता न्हू कामांक आडोवपाचें. जाल्यार हेचेर सरकारान दखल घेवन हेचेर हें करची, कारवाय करची की आमी जें मेमोरेंडम दिलां तें सिरियस घेवचें आनी तेचेर हे आतां जो फेस्टीव सिजन आहा तेन्ना हें स्टॉप करचें. देव बरें करूं. येवकार तुमी पळयला जो गोंयचो जो इंजीन आसा की डबल इंजीन हें कशें जे गोंयकारां लोकांक फेल जाल्ले आसा प्रत्येक गोश्टी. आयज आमी येयल्ले जे लिगल डिपार्टमेंट जे प्रत्येक पणजे आमी लिगल डिपार्टमेंटान जे आमचे ऑफिशियल लेटर दिवपाक येयल्ले, जेन्ना आमी पळयता 2 वर्स पयलू आमी तांकां उठयल्ले जे मायग्रंट जे वेंडर आसा गोंयांत तांकां उठयल्ले आनी लास्ट इयर आमी मुद्दम रावले ओनूय रावले की कोण तांकां उठयता, कित्याक खुबशे म्हणटा आमी गोंयकारां लागून हें करता, गोंयकारां लागून तें करता, जाल्यार तांकां खरें जे नीज गोंयकारां लागून कोण सपोर्टाक येता ते आमी मुद्दम पळोवपाक आशिल्ले, पूण कोण येवना. पूण आमी खंय तरी कायदे हाती घेवपाक शकना म्हणून आयज लिगली प्रत्येक डिपार्टमेंटा आमी जे दिवपाक येयल्ले लेटर आनी तांकां सांगलां जे कायद्यान तेंचे एक्शन जावपाक जाय. कित्याक आयज जर स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा आमी जाल्यार तांकां खरोच स्वयंपूर्ण गोंय जाल्यार आयज सरकारान दाखोवपाक जाय. जेन्ना आमी लेटर दिल्लें आसा तेजें एक्शन जावपाक जाय म्हणून हांव मागता. Thank you. आमकां म्हापसा मुन्सिपालिटी लागता आनी आमी शिवोलचे आमचो आमी चडशे आमचो वेपार आमचो फुलां बिलां घेवप म्हापसात जाता. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली जे म्हापशा जे शिवोले म्हापसा आमचे फ्लावर मार्केट आहा पळय, फुलांचें मार्केट, तें मातशें भितूर पडटा की लोकलांक पार्किंग एका जागा त्रास जाता. आमची आमची गोंयकारां जी पळय नीज गोंयकारां आहा ती आमची भितूरच उरता, रस्त्यार येवंक पावना आनी रस्त्यार ते सगळे मायग्रंट हे तांडव करून दवरता. लोकांक रस्त्यार चलोंक जागो आसना. आमी 2 वर्सां पयलीं हांवें उठयल्लें हेंकां की आमकां तितलें खबर नासलें, पूण आमी कितें आमी आमच्या गोंयकार आरजीपीचे भुरगे वचोन तांकां सगळ्यांक उठयल्ले आनी तेन्ना आमचेर बेश्टीच एलिगेशनां घातले हें करता तें करता म्हणून. आतां ह्या वर्सा आमी कितें केलां, आतां 2-3 दीस जाले आमची आरजीपीची टीम ही सगळी लेटरां बिटरां तयार करून सगळे व्हडले व्हडले जे ऑफिशियल हेका लागता पळय हे मायग्रंट जे रोडार पळय सेल करता त्या ऑफिसरांक सगल्यांक गावले आनी सगल्यांक तांकां मेमोरेंडम दिल्लें आहा आनी तेंचे कडसून आमकां बऱ्यांचो बरो रिस्पोन्स गावलो आहा. आनी ओहोच रिस्पोन्स हांव म्हणटा तेंच्यांनी ह्या ऑफिसरांनी आमकां पळय दिला तोच आपल्या जे ग्रावंडार काम करतले जे इन्स्पेक्टर जावं इंजिनियर जावं कोण फाल्यां आमच्या दिवाळे दिसा जावं दिवाळे आदले दिसा फुलां विकता तांकां पळय ते उठोवंक वयतले. इल्लिगल जितले इल्लिगल मायग्रंट आहा तांकां सगल्यांकूच उठोवंक जाय, कित्याक इतलीं वर्सां गोंयांत सगळें काम सगळें आमी करपाचें, आमच्या फुलकारांनी करपाचें, सगळे त्रास काडपाचे कितें. आनी हे ऐन त्या टायमार जेन्ना पळय जो फेस्टिवल सिजन आसता तेन्ना हे येवन आमच्या गोंयकारांची सारकी पोटां काडटा. आनी ज्या ज्या लोकांक थोड्यांक दिसता जे मायग्रंटांक आमी उठयता ते गरीब मायग्रंट न्हू, ते सगळे होलसेलर, ते तांकां तर दिसता तेंच्यांनी आमच्या बायलांक हांगा होलसेल घालपाची आनी वयपाची, रस्त्यार तांकां रिटेल विकूंक तांकां रायट दिवपाचोच ना. आनी आमकां व्हडल्या अधिकाऱ्यांनी सगल्यांनी आमच्या चीफ हेंच्यांनी सांगलां की तुमी तुमकां आमी सगळे प्रतिसाद दितले. तशेंच हांव मागता आमच्या गोंयच्या लोकल लोकां कडेन की तुमी मातशे रिस्पोन्सिबल जाया आनी तुमी मातशी गाडी खंय पार्क करा आनी गोंयकार पळोवन तांकां गिरायक घाला आनी तांकां सपोर्ट करा, जेणे करून आमी गोंयकारूय उमेद येतले आनी तांकांय दिसतलें की हे पळय हेंकां थोडे पयशे कमी करुया. आनी ह्या मायग्रंटा कडसून घाणीन दवरलेली फुलां ती घेवपाची ना, देवाक घालता जाल्यार साफ गोंयकारां कडली हातीन धरून आसलेली हें करता पळय तसली फुलां घ्या. देव बरें. स्वयंपूर्ण गोंय हो एक फक्त क्वेश्चन मार्क जाल्लो आसा. तुमी असेंब्लीन पळयता हे जे आमदार एमएलए आहा पळय व्हडल्यो व्हडल्यो करोडांच्यो फक्त करोडांच्यो गजाली आयकपाच्यो तेंच्यो, मात रियलिटीन जे पळय हे करोड आतां फाटीं पासून आमी म्हापसा एक एग्रीकल्चरान मिटींग एटेंड केली, त्या मिटिंगेक तेंच्यांनी ते 10 वर्सांचो प्लॅन करता. जर ते फुडल्या 10 वर्सांचो प्लॅन करता तर जाल्यार आयज जे आमचे शेतकार ही फुलां रोयतले जावं भाजी रोयतले तांकां आयज सपोर्ट गावना. तुमी भायरसून हाडटा, भायरसून हाडटा, जो पर्यंत तुमी हे स्टॉप करिना तो पर्यंत तुमची ही फुडली पॉलिसी पळय करपाचो प्लॅन आहा पळय तो टोटल फेल. हेंकां पयलीं स्टॉप करा, नाजाल्यार ह्यो पळय तुमी फुडली पळय तयारी करता स्वयंपूर्ण आमच्या गोंयकारांक करपाच्यो गजाली करपा ह्यो आमकां सगळ्यो फेक खंय दिसता. तेन्ना गोंयकारांक चिंतपाची गरज आसा की आयज हो सरकार कोणा वांगडा आसा, हो स्वयंपूर्ण कोणाक करूंक सोदता, आमच्या गोंयकारांक करूंक सोदता काय ह्या मायग्रंट्सांक करूंक सोदता. घाटी म्हटल्यार हांकां तिडक येता. हा, अशें येवन येवन आमच्या गोंयान आमचें गोंय कबार केलें आनी आमचे गोंयकार तरी ओगी आहा. प्लीज हेचेर आवाज काडा आनी हे सरकार हो कोणाक स्वयंपूर्ण करूंक सोदता पळय हेचेर विचार करा. देव बरें करूं. तुमी पळयलें आयज दीसभर आरजीपीची टीम वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटांनी भोंवता, वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटा कडेन एक न्यायाचो हाक मारता आनी एवरी टायम आमी जें सांगता लोकांक की आरजी म्हणल्यार पेन आनी पेपर आनी तेच आमी एवरी टायम प्रूव करता. आयज आमी पळयता की जे जे डिपार्टमेंटांनी वयता वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटांनी गेले आमकां आतां डीओपीन मेळ्ळें, मागीर डायरेक्टर ऑफ पंचायत, मागीर आमचे हांगा मुन्सिपल डायरेक्टर ताका मेळ्ळें जे गुरुदास पिलनकर आशिल्ले, मागीर आमची डीओपी आशिल्ली ती सिद्धी अलंकर म्हणून, आनी इतको बरो रिस्पोन्स मेळ्ळो. इतको बरो रिस्पॉन्स की तांकां खंय तरी जाय हें सगळें जाल्लें, हें सगळें काडलेलें, पूण सरकार खंय तरी कमी पडटा. जो सरकार फक्त आयज फक्त एक पेपरांचेर स्किमी बरोवन दिता आमकां स्वयंपूर्ण अंत्योदय तत्व, हें खंय तरी कमी पडटा. हें कमी पडचें न्ही, कित्याक गव्हर्मेंट आयज फक्त पिशान काडटा लोकांक. गोंयकार लोक आसा ते फक्त आरजी कडेन येता. प्रत्येक प्रत्येक जो त्रास आसलेलो, जो त्रासान पडलेलो गोंयकार आसा तो फक्त आरजी कडेन येता आनी आमचेरूय तितको प्रेशर बिल्डअप जाता. आतां कित्याक बिल्डअप जाता की गव्हर्मेंट कांयच करना. आतां पयर आमी जो फोंड्या इशू घेतलेलो तेन्ना आमी पळयलें की वेगळे वेगळे जे हे आसा ते तांकां सपोर्टीव आशिल्ले. थंय जेन्ना जेन्ना तेंचे कडेन आमी आवाज केलो तेन्ना केन्नाच तेंच्यांनी हें करूं ना, पूण जेन्ना आमी पीआयक मेळ्ळे तेन्ना तेणें सांगलें की हें जावंक जाय म्हणून, जे जे भायले मायग्रंट आसा ते हांगा बसपा येना म्हणून. मागीर आमी जो सीओ आशिल्लो ताका ट्राय केलो, तो नॅशनल गेम्सा लागून थंय बिजी आशिल्लो. पूण जेन्ना आमी हें सगळें घेवन गेले आनी भायर जेन्ना पिक्चर पळयलें ओवरऑल तें सामकें वायट हेजें आशिल्लें. आमी आयज तेंच आमी मुन्सिपल डायरेक्टर आसा तेजे कडेन उलयले की पोलीस स्टेशनाच्या ओपोजीट आमचें क्रांती मैदान आसा आनी हो सरकार सदांच सांगता की आमी एक नॅशनलिस्ट म्हणून, आनी ते नॅशनलिस्टाचें थंय आमी जो लायवूय केल्लो 1 वरां सुमार लायव आसा तो, आनी थंय तुमी मुद्दम पळयात तो वचोन लायव. कित्याक लागून सांगता की आयज जो शाहा शर्मा म्हणून कोणा तरी तेंच्यांनी एक राजस्थानी मेला करपाक दिला आनी तो मेला तेंच्यांनी सगळें थंय किचन थाटलां, जे आमचे शहीदांची थंय स्मारक आसा तेजेर तेंच्यांनी व्हडले व्हडले हे लायल्या, जे एंगल्स आसा ते लायल्या आनी सगळीं बुरशेपणां करून उडयल्या. सायडीक सगळे सोऱ्याच्यो बाटल्यो पडलेल्यो आनी हें पळोवन सामकी किळस येताली इतकी की तेंच आमी आयज डायरेक्टर ऑफ मुन्सिपालिटी आसा तेजे कडेन उलयले कित्याक हें वायट घडटा हांगा काही पयशा लागून. आमी तेन्ना एक वर्डूय यूज केल्लो तेजेर आमी ठाम आसा की सरकाराक भीक लागल्या म्हणून, हो सरकार भिकेचो म्हणून. आयज सरकार आमचे कडेन टॅक्स पेयरांचो पयसो घेता, पूण हेंचे कडल्यान खंयचे तरी एक काही पयशा लागून, काही पयशे जे 40,000 35,000 आसतले ते 8-8 दीस तांकां दिता आनी ते सगळ्यांनी थंय तेंच्यांनी एक आपले सामकें हें थाटलेलें, थाटून दवरलेलें आनी तें पळयल्यार इतकें वायट दिसता हो सरकार कितें तरी काय म्हणून. जो आमचो हें आशिल्लो एक्स गव्हर्नर आशिल्लो तेन्ना खरेंच सांगलें की हेंकां फक्त पडलां सत्तेचें म्हणून. हे सत्तेक लागून हांगा जो बीजेपी सरकार आसा तेजे पयलीं काँग्रेस सरकार आशिल्लो, आतां ते दोनूय मिक्स जाल्या, एक कॉकटेल तयार केल्या आमकां लागून आनी ही फुडल्यान हाडून दवरल्या आमची कॉकटेल. ही कॉकटेल हेंच्यांनी कशी तरी हें करप काय म्हणून आमी जे आमी गोंयकार आसा तेंच्यांनी कॉकटेल पोचोवपाची कशी काय म्हणून, कित्याक आयज आमची ही कॉकटेल पोचना. आनी आयज तेंच्यांनी व्हडले व्हडले प्रेस घेवं कितें घेवं कितें फिक्स करता करूं, पूण आयज जो विश्वास आसा तो आरजीचेर आसा. आनी हांव तेच खातीर म्हणटा की आरजीचेरूय प्रेशर वाडलेलें आसा. रेव्होल्युशनरी गोवान जी टीम आसा आमची, ते यंग भुरगे आसा आनी तेंचेर आयज प्रेशर वाडलेलो आसा, कित्याक प्रत्येक जाणा आयज आमची होप धरून आसा, प्रत्येक जाणाचें कन्सर्न आसा तो फक्त आरजी आसा. कित्याक आतां सुद्दां जेन्ना आमी भितर गेल्ले तेन्ना आमी तेंच उलयले, ते तेंच्यांनी कॉल केले परत आमकां की पयर फोंडें जाल्लें तें, की आतां तेंच्यांनी आतां ते वयर कितें तरी तेंकां एक मायग्रंट्सा लागून कितें तरी करून दवरलां. आमी फाल्यां जेन्ना वयतले तेन्ना ते पळयतले की हो सरकार फक्त मायग्रंट्साचो आसा, आमची फक्त लँड व्हेली हेंच्यांनी, आमचे जागे व्हेले, आमचे बिजनेस व्हेले. आमचे पयर स्पोर्ट्सान हें आशिल्लो नॅशनल गेम्स येदी व्हडली जाताली, सगळे भुरगे आसा ते आमचे व्हिडियोय आवट जाल्ले तेजेर, कितकेशे भुरगे आयज स्पोर्ट्स पर्सन आशिल्ले तेंकां आयज हेंच्यांनी एक भायर उडोवन आयज मायग्रंट्सां घेतले. आनी काल जो निर्लज आमचो सीएम आसा तो स्टेटमेंट करता, काल निर्लज सीएम स्टेटमेंट करता की स्पोर्ट्स पर्सनाक लागून 4% जॉब आसा म्हणून. आतां हे स्पोर्ट्स पर्सन गोंयकार काय भायले हे पयलीं पळोवचें पडटलें आमकां, कित्याक सगळे मॅडल्स मेळ्ळा जावं हें मेळ्ळा ती खूब कमी जे आमचे गोंयकार आसा जे जे जाग्यार तांकां ऑप्शनूच ना, जशें जशें कोयलो आसा आमचें तें तेका तेका तेजेर ऑप्शनूच ना, ते जाग्यार तेंच्यांनी आमचे गोंयकार घेतले आनी वेरेज भायले आसा ते सगळे जाणां आयज आमचे नॅशनल गेम्स आनी आमकां रिप्रेझेंट करता. हेजेर आमची यूथ विंग आसा ती आवाज उठयतली, कित्याक हें मस्ती चड जाल्ली आसा. हे सगळे जाग्यांचेर आमकां चिड्डून चिड्डून उडोवंक शकना, हें सरकारान नोट करून घेवचें. तुमी जर अंडर एस्टिमेट करता जाल्यार अजून करा, आमी वाट पळयता. काँग्रेसीन केल्ली आमकां अंडर एस्टिमेट पळयली, तुमी जर करता जाल्यार करा आनी कितकी व्हडली कॉकटेल करता ती पळोवया. आमी फुडलो जो क्रांती जी फुडली रिव्होल्युशन आसतलें नेक्स्ट लेवल आसतलें. आयज लोकां कडेन वचून आमी प्रत्येक जाणाचे व्हिडियोज आनी हे आवट करता ते तुमकां कळटलें. तुमी कितकी एडवर्टायज करा, व्हडले व्हडले होर्डिंग मारा, व्हडले व्हडले एड्स दिया, ते आमकां कांय पडलेलें ना. आमी फुडें जें करतले ती व्हडलें रेव्होल्युशन आसतलें आनी तेतून तुमकां काबार जातलें. देव बरें. पाय काडला.